31 डिसेंबर 2025, कॅलेंडर न्यू इयरा प्रमाणे 1 जानेवारी फाल्यांच्यान सुरवात जाता. हांव समेस्त गोंयच्या जनतेक नव्या वर्साच्यो सगळ्या जाणांक हुनहुनीत परबीं दिता. नवें वर्स सुखाचें, समृद्धीचें आनी भरभराटीचें सगळ्यांक वचूं. गोंयांतूय बी जो आनिकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात ट्युरिस्टांक आमी welcome करपा खातीर तयार रावपाक जाय. जे काही इन्सिडंट कोणाच्या ज्यांच्या ज्यांच्या चुकीत जाले, अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स हे आनीक जावचे न्ही. म्हाका दिसता, म्हणजे पत्रकार आसतले, सरकारांतले आसतले, विरोधकांतले आसतले, सगळ्यांनी बरे इव्हेंट्स येतात तांकांय welcome करपाची गरज आसा. आमी पळयता, कांयशे थोडोसो जर आत्तां पळयत जाल्यार आमकां 31 डिसेंबर आनी फाटलें नवें वर्स थोडेशें आमकां ट्युरिस्ट, म्हणजे एकंदर जो फ्लो आसपाक जाय तो 31 डिसेंबराक ना, वेगवेगळ्या कारणां खातीर आसतलो. हांव तितून वचना, पण आमी सदोदीत एक पॉझिटिव्ह नजरेंतल्यान पळोवप गरजेचें आसा. पोन्नें वर्स सोंपलें, नव्या वर्सा कडेन पळयता आसतना पॉझिटिव्ह एप्रोचान पळोवचो आनी नक्कीच म्हाका खात्री आसा की नवें वर्स हें खूब बरें गोंया खातीर आसतलें. खूब नव्यो गजाली, कारण सुरवातीकूच आज तिसरो डिस्ट्रिक्ट कुशावतीच्या नांवान फॉर्म जाता, ही एक खूब बरी गजाल आसा. कुशावती न्हंयच्या नांवान तिसरो डिस्ट्रिक्ट करप म्हणजे गोंयच्या उदरगतीच्या वाटेन एक पावल आनीक फुडें वचप हें म्हाका दिसता.